शंकरमूळजी आमच्या गोंया खातीर रामा काणकोणकर अजून मेरेन हॉस्पिटलान आसा आनी रिकवरी तेची जाय तशी जायना। आतां अशें आयकोंक येता की ताका डिस्चार्ज दिवपाक सोदता म्हणून। हांव हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणे हांकां रिक्वेस्ट करपाक सोदता की मातशें तुमी रामा काणकोणकराक विजीट करात आनी प्रत्यक्षान तेची परिस्थिती पळयात। GMCन एडमीट जावन रावपाक कोणाक उमेद ना, पूण जो मनीस बरो ना न्हू तो कितें करतलो, रावचोच पडलो ताका। आयज रामाची परिस्थिती कुणी अशी केली, तो स्वता काय असो जावन येवंक नासलो न्हू, ताका मारला कितें आनी खंय ना खंय तरी सरकार फेल जाला। आयज ताका तुमी हॉस्पिटलान आतां थोडे डॉक्टर जेन्ना सांगता तूं बरो आसा, तूं मेंटली फीट आसा, हें आहा तें आहा, सगळें ओके रे, पूण तेजे कडेन जायना तेजें कितें। आतां आमचे जे आमी ताका पळयता, आमचे दोळे सेपरेट आनी डॉक्टरांचे दोळे सेपरेट। आय एम नॉट अ डॉक्टर टू डिसायड। हांव फक्त विश्वजीत राणेक इतलीच रिक्वेस्ट करता, मातसो GMCन यो आनी रामाचें कंडिशन तूं स्वता पळय आनी येताना डॉक्टरांकूय घेवन यो। पळय हें जे रामाचें मॅटर आहा न्हू तें पॉलिटिसायज जावपाक जायना। कितें खंयच्या प्रेशराचेर ताका डिस्चार्ज दिवपाक जायना। तुमी जर तो खरोच जर बरो आसा आनी फीट आसा जाल्यार ताका डिस्चार्ज दिया। थंय येवन एग्रेशन काडूं नाका, पांयां पडटा, त्याच्या रुमान येवन एग्रेशन काडूं नाका। कितें तुम्ही प्रयत्न केला आमी मानता, पूण प्रयत्न जावं तो पुरेपूर जावंक ना न्हू, तो अजून तो रिकवर जायना जावो तसो। आनी आमी ताका जो मेरेन तो आमकां 50% तरी ताका रिकवर करून दिया, जेणे करून उरलेले ट्रिटमेंट आहा न्हू ते घरा कडेन व्हरोन तेचें करूंक शकता। कितें घरा कडेन व्हरोन ताका मालिश करूंक शकता आनी कितें करूंक शकता आनी तेजें जेवण खाण दिवन ताका फीट करूंक शकता, तें आमी करूं येता। पूण एटलिस्ट तो घरा व्हरा सारको तरी आमकां रामा काणकोणकर दिया। सो हांव म्हाजी हंबल रिक्वेस्ट विश्वजीत राणेक, तूं अजून मेरेन ताका विजीट करूंक ना आनी ज्या पद्दतीन आयज सगळे डॉक्टर येवन सांगतात की ताका हे डिस्चार्ज दिवंक शकता म्हणून, प्लीज म्हाजी हंबल रिक्वेस्ट। हांगासर रामा काणकोणकराच्या लायफाचो हो इशू आसा आनी जर ताका तुमी असो जर डिस्चार्ज केलो आनी घरा कडेन वचून ताका प्रॉब्लम जर कितें जालें जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता? GMCच्या डॉक्टरांनी आमकां बरोवन दिवपाक जाय की बाबा आमी ताका डिस्चार्ज दिता आनी कितें प्रॉब्लम जाल्यार आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून ती। कित्याक आमकां जाल्यार तो फीट दिसना। आतां आमकांय दोळे आहा, डॉक्टरांकूय दोळे आहा, कितें आमी तुमच्या प्रोफेशनाचेर बोट दाखयना, पूण आमकां जें दिसता तें आमी सांगता। आनी हांव म्हाजी कळकळीची विनंती विश्वजीत राणेक की तूं मातसो यो आनी ताका पळय। आनी CM तूं सांगलेलें आमकां, चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत तूं सांगलेलें आमकां की डेली तेचे हेल्थ अपडेट्स बीन आमी तुमकां दितले म्हणून, पूण एक दीस सुद्दां हेचे हेल्थ अपडेट येवंक ना, एक दीस सुद्दां GMCनूय दिवंक ना आनी पुलिसांनी तेचेर अजून मेरेन आमकां इन्व्हेस्टिगेशन खंय पावलां तें सुद्दां आमकां कळोंक ना। आयज आमकां पुलीस स्टेशनार वचोन कळ्ळें की आयवून सांगलें तेन्ना आमकां कळ्ळें तुका। सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार हांगा सिरियस दखल घेवन रामा काणकोणकर जो मेरेन फुल्ली फीट जायना, कितें एटलिस्ट 50% आमकां बरो फीट करून ताका दिया, उरलेलो फीट करपाचो तेजी फॅमिली पळयतली मागीर कशें कितें करूंक जाय तूं। पूण आतां ह्या कंडिशनान आमकां जाल्यार दिसना रामा काणकोणकराक घरा व्हरपाचो कसो। सो हांव विश्वजीत राणे कडेन परत मागता, मातसो यो GMCन वॉर्ड नंबर 121 तो आसा, कितें थंय यो ताका विजीट कर, परिस्थितीची पळय। डॉक्टरांकूय आपय तापो नाका, डॉक्टरांक सांगता पांयां पडटा, तापो नाका तेचेर। कितें रे तुमी तापासर न्हू, तो रामा काणकोणकर आमकां खबर आहा रामा काणकोणकर कितें, तो बरो आसलेलो न्हू जाल्यार तुमची तापोवणी घेवचो नासलो तो। रामा काणकोणकर जर बरो आसलेलो न्हू, तुमची तापोवणी घेवचो नासलो तो, तुमकां तो प्रत्युत्तर दितलो आसलो, कितें। पूण आयज रामा काणकोणकराची अशी परिस्थिती आहा म्हणून तो चान्स घेवन ताका तापोव नाका प्लीज। आनी तो जर रामा काणकोणकर एक स्ट्रॉंग मनीस, तो जर फीट आसलेलो न्हू तो स्वता आपूण थंयसून उठोन घरा वयतलो आसलो। ताकाय GMCन रावपाची उमेद ना। सो हांव विश्वजीत राणेक सांगता, म्हाजी रिक्वेस्ट आयक मातशी आनी सगळ्या लोकांक सांगता हो व्हिडिओ मातसो विश्वजीत राणे मेरेन कसो पावोवंक मेळटा तो विश्वजीत राणे मेरेन पावया, कित्याक विश्वजीत राणे चडसो मेळना कोणाक। देव बरें करूं।